Welcome back to Ingwa News. The Rotary Club of Panjim, in collaboration with the Bhoma Adcon Panchayat, organized a cooking class for women to inspire self-employment and entrepreneurship in the hospitality sector. The session received an enthusiastic response from participants. Amonkar's caterers chef conducted a live demonstration and guided the women on starting their own small-scale hotel or catering business. Of Panjim, I would like to thank Sunil Bomkar Sarpanch and the Deputy Sarpanch हे कार्यक्रम आयोजित करपा खातीर and special thanks to Amonkar caterers की मुद्दम इतले लांबच्यान येवन तुमकां हे डिशेस शिकयतली. So thanks a lot. So without आता time waste करचे सोडून आमी directly आता सुरू करूया. No, what are the benefits you are giving to these women? So तांकां खूब benefits आसा. So तांकां नवीन dishes करपाक कशें करप शिकतली आनी स्वताचे धंदो करपाक तांकां खूब मदत जाय. What is the aim behind this? सो तांकां खूब मदत जातली. तांकां फुडें तांचे खंयचेय धंदो हे डिशीज शिकून तांकां धंदो करून तांकां खूब मागीर यश मेळटलें. You are organizing this only all over Goa? No, over here, currently over here for the women of Bhoma. कार्यक्रम आयोजित केला अमोंकर केटरर्सां आणि आमचो ह्याच्या फाटल्यान मोटीव आसा की सगळ्यांत चड लोक रांदपाक शिकूंक जाय म्हणून आनी ही जी बायलां आसा ती कितें कितें रांदून मागीर आपलो ओन धंदो स्टार्ट करूंक शकता. तितून तांकां यश मेळूंक शकता फ्युचरान. आनी अशेंच न्ही कुकींग न्ही आमी खूब कितें कितें दुसरें ऑर्गनायज करता इव्हेंट्स जशें की कॅन्सर स्क्रिनींग कॅम्प्स मागीर बाकीचे मेहंदी किंवा मेंटल हेल्था खातीर सितार बी आयोजीत करता. सो मागीर तांकां फुडें वचून बरो हेजो लाभ घेवंक शकता ते. आयज हो 4 वरांचो कुकींग क्लास आमी भोमोडकर पंचायतीन कॉलॅबोरेशन ऑफ रोटरी क्लबान आयोजीत केल्लो आसा. ताजो लाभ आमच्या गांवची सगळी महिला घेतली. हांव स्पेशली आमच्या भोमोडकर पंचायती वतीन रोटरी क्लबाक थँक्स म्हणटा कारण ती येदी व्हडली इनिशिएटीव घेवन आयज आमोणकर कॅटरर्स आमच्या गांवांत कॅटरिंग शिकोवपाचो इनिशिएटीव घेवन थिंगा आमच्या महिलांक कॅटरिंगाचो आयटम शिकोवपा खातीर आमच्या महिलांक प्रोत्साहन करपाक तेणी फुडाकार घेतला. तसोच तेंचो आमच्या गांवांत आनीक प्रोग्राम करपाचे विचार आसा आनी हांव तांकां सांगूंक सोदता रोटरी क्लब ऑफ मेंबरांक कारण आमच्या गांवांत जर तुमी खंयची एक्टिविटीज करता आमच्या भोमोडकर पंचायतीसून तुमकां फुल्ली सपोर्ट आसतलो. तशी एक्टिविटीज तरी करात. आतां तेणी आमकां एक मेहंदी कार्यक्रम दिता म्हणला. तसोच हेल्थाचेर कार्यक्रम आमकां दिता म्हणला. खंयचोय त्या कार्यक्रम करपा खातीर आमचे सहकार्य तेजे बरोबर हांव परत एकदां तांकां थँक्स म्हणटा आनी आयज हो कार्यक्रम तुमी सुरवात करता. कुकिंग क्लास घेता तुमकां आनी तुमी सगळे जाणां बायलो जमल्या आनी इंटेन्शन तांचें कितें आसा तुमी हांगा फाल्यां तुमचो वेवसाय सुरू करचो. सो आज कितें शिकली तुमी? पयल्यान पयलीं तेंच्यांनी फ्राय रायस करपाक आमकां कितें कितें इन्ग्रेडियंट्स लागतले ते दाखयले. मागीर रायस शिजोवन दाखयला आणि आता तेंच्यांनी मागीर घेतला बटर चिकनाचे जो मसालो लागतलो तो करून दाखयला एक प्रेजेंट. मागीर आतां गोबी मंचुरी आसा. गोबी मंचुरी करपाक कशी फोडी कशी करप आनी तितून कितें कितें इन्ग्रेडियंट्स आसा ते घालून दाखयल्या. आनी आमी कशी करताली की आमी पयलीं पेस्ट करून घेताली म्हणजे कॉर्नफ्लावर आणि मैदाची. पण हांगा आतां तेंच्याकडे वेगळ्या भशेन दाखयला सगळे जे आसा ते जे आमी कॉर्नफ्लावर घेतला गोबीनूच ते सगळे मिक्स करपाचे एक वेगळ्या तरेन दाखयल्ले आसा. सो तुमी ताजेर अभ्यास करतली आनी फुडें वेवसाय करूंक शकता.